Wish you happy birthday. Thank you. Hello guys, good morning. Welcome back to my new vlog. कशें तुम सगळीं बरें आहे न्हू? च्या बीन पिली? सो आज हो व्लॉग स्पेशल जातलो. आज मामीगे बर्थडे. सो आज तुमकां स्पेशल व्लॉग चोवपा मेळटलो. सगळीं तुमी न्हू आतां मामी बीन विश करली. आज सगळीं येतलीं. मागीर सेलिब्रेट करली. दाखयता तुमकां आज स्पेशल रांदपा बीन अशें मजा सण आसना काय रावय मुखारचे. सो गायज आतां सद्या बेगीन च्या पिलो. च्या पिवन भायर सुद्दां गॅरेजीन वचपा जाय म्हाका देमानी. ते गाडी मातशें जीपी धुंवर माता ब्लॅक आनी वायट धुंवर माता कितें जालें तें कळना. सो तेका लागून ती दाखोवपा लागून वचपा जाय. चोयता थिंग तर तें डोर मेळ जाल्यार जीप थिंगा दोतलो आनी येतलो कळना. सद्या पयलीं थिंग वयता मागीर शॉपिंग करपा जाय. पियाव टमाट घेवपा जाय कितें घरा रांदपा लागून चोयता कळना. सो समतो आतां वयता जीप घेवन चोय घेवन दवरलो तशी आहा. सगळेच आज गॅरेजी का पावला मी. हेचे गॅरेजी संदीपा गेली देमानी हेज बरें येयला. मागीर चोयता कितें सांगत तो चोयता आनी मागीर गरयता दोर म्हूण जाय जाता नाजाल्यार पळयता मागीर केदोन सांगत तो चोयता. चल तेका आतां तो म्हणटा आज नाका आज राम नवमी म्हण हाल यो खंय घेवन हाल 8:30 घेवन यो खंय. मागीर हाल आणटीत तेका समतो कळना. ते ऑयल बीन सगळें चेंज करता खंय तो चोयता खंय कितें जालां कितें प्रॉब्लम तें मागीर सांगता खंय कळना. चल फाल्यां हांव चोयता समजा घर वयता शॉपिंग करपा वयता. सामान बीन गेले थंय पियाव टमाट आनी तेवशी गेले. टमाट गेला पियाव मिंट आनी तेवशी वयता समजा घर वयता आतां समजा रांदपाचें समजा. हेर मास बीन हाडलो आहा घरा कडेन फकत रांदपाचें डॅडी घेवन येयल्लो काल. चल वयता घर वयता. सो फ्रेंड्स अजून पावलो आतां घर पावलो. सामान बीन जालें आज सगळ्यांनी डबल सामान जालें चोय. हांवें टमाट तेका लागून घेवन पिया पयलीं गेलो म्हूण घेवन येयलो. डॅडीन हाडे हांवें हाडे तांदूळ बीन हाडे. आज स्पेशल डीश कोते तुमी चोवपाची कळना. आमी कितें कोताय तें चोयता मागीर ओके. सद्या प्रिपेरेशन चालू करता मागीर दाखयता कळना कितें कोताय तें. चोय पिया बीन भाजपाक आयलो बिरयानी करपाक. आतां काम रेडी पियाव घातलें आनी हें चिकन बीन धुवन दवरलां. तें मास हाडो आहा आनी केन्ना तें करपा जाय. पिया बीन सोलून दवरला चोय आनी पिया चोय भाजपा लागून चोय आहा. सो आख्खो आतां पिया भाजून घेता मागीर उलो काम डॅडी करतलो. आज डॅडी बिरयानी करता. चोय रायसा लागून उदक दवरला आनी चोय सगळें भाजून बीन रेडी दवरलो आहा आख्खें. आतां समजा तुमकां जाल म्हणटा दाखयता हांव सगळें रेडी जालें म्हणटा दाखयतलो ओके. सामकें सोयरें येयलें चोय फाटल्यान कितको बसून हांवें ती चोय कितको बसून हांवें सगळ्यांनी एक कदलां बसून हांवें ती. कितें कोताय गो तुमी? कितें खाताय? कितें खाताय? कितें तें आमटां तें ओके ओके. चल तुम हेडा या ओके.
चालून केलो हॅपी बर्थडे ओडू केलो आज सगळीं आतां हॅपी आहात केक कट करपा आतां येयली ती मामी नाल्लोली भायर सरली सो आतां केक बीन कट करपा जाय रांदताय थिंगा आहाय अजून सगळीं बिजी आहाय रांदताय थिंगा आहाय रांदून जालें म्हणटा मागीर केक बीन कट करताय कळना सामान दिलां मामी ना तें घेन भितर चोय मास रेडी जालें कुकरां घाला आनी हें चिकन बिरयाणीचें रेडी जाता रायस बीन रेडी करून दिला मिक्स करलो सगळो सगळी बिरयाणी बीन आतां सगळें रेडी जालें जेवपा पयलीं आतां केक कट करया कळना हिचोय केक ही आय हाडली भयणीन हाड्या तरी सुद्दां ना इथे बिर्याणी रेडी आता घेताय प्लेटिंग इन दाखयता तुमकां चल आज समजो जेवपा बसता जेवण गेलें दिता समजो ओके जेन मेळटा मागीर सो गायज आज जेन बीन जालें जेन बीन आतां भायर सदाय वयताय भोंवपा वयताय खंय पावताय तीं चोया न्हांवपा वचपा जाय म्हणटलीं बट चोया खंय पावताय तीं मागीर सांगता मुखार ओके सो तें आतां भायर सदाय सद्या सगळीं त्यो रेडी जालें वयताय Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset. लेट जालो आम जीप घेवन तार घेवन येयल्ले सो तार कितें जावपा लागलो आनी वचून घराको परतून गेली टॅक्सी घेवन मागीर परतून सो इथे बीच वार्का बिचीर येयलें आतां समती मातशें न्हांवतली enjoy करतली. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray,
All I need are some better days. काय जातं नावान बीन जालें अदवर पण नावला आसतलें आतां वचपा तयारी करता खंय तें काडूंक जाय न्हू आतां तें समती घर वयतलें. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen. आतां पावलां घरा सो बरें एन्जॉय बीन केलें आज फूल डे बरें एन्जॉय केलो सारको बरो गेलो दीस आज तुमचो येयलो आसतलो तुमकां तर व्हिडिओ लायक जाल्या कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाची न्यू सबस्क्रायब कराय तो फाल्यां मेळटा परतून दुसरे व्हिडिओ टील देन टेक केअर बाय बाय.